हांव बरोवन दिल्लेले टॅबलेट तिका टायम टू टायम करेक्ट दियती. तिका चिके वीकनेस आसा, तशी जावन विटामीन टॅबलेट बरयला हांवें आनी तिगेलें मन शांत जावचे खातीर एक मात्री घाल्ला. तांतू तिका चिके न्हीद चड येता. भिवका म्हूण कसने ना, ती न्हीद चड काडल्यार मन तिगेलें शांत आसता. आनी हांव मिगेले एडवायस कसन दिवचे म्हळ्यार, तिका आत्ताची बाप्पूस ना म्हणचे सांगचे नाका. बाप्पूस आस, दूर गांवांत आस, येतलो म्हूण सांगा ती एक थोडे दिसाक. मागीर तिका होगूर होगूर अर्थ करयतय येती. इक्क पंत तिका शॉकिंग न्यूज दिवची नाका. दायत डॉक्टर माम, तुम्ही सांगील म्हणके करता ती. आतां एक वार बरी ती घरांतूची रेस्ट घेवो. तुमी कोणें तिका पळोवन घेयती. मागीर तिका भोंवडोच्या कनी भायर आपोवन हाडल्या सय. भायरचे परिसर तिगेलें मन चिके हगूर करता. खंयचे कारणाक तिका शॉकिंग न्यूज दिवं नाका ती. दायत डॉक्टर माम, तुम्ही सांगील पूर्ती आम्ही फॉलो करता ती. ती चंद कोण पळोवन घेता ती. आनी एक म्हयन्या नंतर तिका चॅकअपाक आपोवन हाडल्यार सय. तिका टॅबलेट जावका की नाका की म्हणून डिसायड करूंक समजता. तिगेलें आरोग्य कशें आसा म्हणून म्हाकाय कळूंक न्हय. आनी एक म्हयनो सोण आपोवन हाडल्यार पुरो. आनी तशी कसनेची मद्यंत तोंदर दिसल्यार मात्र ಕೂಡ್ಲೆ आपोवन हाडा ती. Now she is all right. तुमी घरा आपोवन व्हरयेत. बाबा, टायम टू टायम सिरप टॅबलेट आनी घेवका. खुशेर आसका तूं. खुशी खुशी आसल्यार अम्माय खुशेर आसता, अण्णवरे खुशेर आसता. तूं खुशेर आसका. दायत डॉक्टर माम, हांव आनी रळना. म्हाका आन आयल्यार पुरो, आनी कसने नाका. तुगेलो आनु दूर गांवांत आसा देवा. येवच्याक चिक्की वेळ जाता. येता तो, येवन येता. आनु येता म्हणून आयकून म्हाका खुशी जालें. हा, अशींच खुशेर आसका दैत्वे. आज तूं घरा वचत. Thank you doctor ma'am. Okay, reception कावंटरांतू दुड्डनी बोर्नु तुमगेल चेरडाक आपोवन व्हरयेत. देव बरें करूं. अम्मा, आनी आमी घराक वचत नवे. म्हाका मस्त खुशी जालें अम्मा. हांगा न्हिदोनू न्हिदोनू बेजार जालें. तूं खुशेर आसल्यारी आमी सगळे खुशेर आसता ती. आमी हांगा आस्पत्रेक येवका म्हणून ना. आनी मागीर आमगेल चंदी खुशेर आसता बा. वय वय, हांव आनी रळना. बेजार कोण घेना. अन्नू येता नवे, अन्नू लोट हांव मस्त खेळटा. ಹೊನ್ನೆ, बिल पुरा सेटल केल्लें हांवें. टॅबलेट आनी बरोवन दिला खंय नवें. हांगा मेडिकल शॉपा घेवन येता. अयो, तूं बिल सेटल केलवे? हांव करता सील मो. ಹೊನ್ನೆ, ಸಂಗಿಲೆ कितले पंत सांगका तुका. मिगेल अण्णल दुवेक हांव इतले करचें नज्जवे. हा, तूं होड स्वाभिमानी म्हणून म्हाका गोत आसा. मुखारी म्हाका दावका जाल तेन्ना बड्डी समेत घेता दैतवे. आतां ते चीटी दी, मेडिकल शॉपा दुकून वखद हाडता. नाका मम्मा, हांव वचून वखद हाडता. तुम्ही चंदीक उक्कोण घेवन बॅग पुरा रेडी करचे भितरी हांव वखद घेवन येता. कडेरी तुमगेले घरा तुमकां सोणू हांव मिगेल घरा वच्चें जाता. हा, दायत विक्रमण्णा, तशी करी. अम्मा, बॅग पुरा रेडी करून घेतले गो. चंदी, आमी आतां घरा वच्चे. यादवा, उक्कोण घेत तुका. अम्मा, म्हाका उक्कोळ्ण घेवचें नाका. हांव चमकून येता. नक्क गो देवा, तुका चमकुचें जायना अम्मा. हांव उक्कोण घेता. मिगेल बाबाक हांव उक्कोण घेवका म्हण म्हाका आशिनावे. नाका अम्मा, तूं पाप नवे, तुका जड जाता. हांव शानी बाबू न्हय नवे. हांव व्हड जाल्या, हांव चमकून येता. अम्मा, तिक बेजार करचें नाका. चमकत म्हणट नवे ती. चमकूनच आपोवन व्हरया. दायत गो देवा, तूं चमकून येवी येता बैसता. अम्मा, अशी बशाक आराम जाता, खुशी जाता. हांव केन्ना चमकता म्हूण राखतास अम्मा. देवाल दयेन तूं हुशार जाल नवे, तितलें पुरो. अम्मा ते मम्मन वखद हाडत म्हणून वचून सुमार वेळ जालो न्ही गो. हांगा तोगू मेडिकल शॉप आसा बा, इतलो वेळ कसो लेक म्हणून. थंय कितले रशस की कसं किरे येतल सोडी. तशें न्ही अम्मा, आमी आनीके हांगा आसल्यारी वपास आनी बेड चार्ज आनी चडत गो. हो होई नव्हे. पळोवया राबान एक 10 मिनिट पळोवन ताका फोन करूया. हो, सुमार वेळ जाले हो, मस्त वेळ जाल की म्हणून नव्हे. असो हॉड ना, ते रश सिल्वे. होय होने, मस्त रश आशिल्लें आनी तूं वखद मेळ्ळें. ते काम जालां मू. हांव बसर वचचें आशिल्लें हांगा देखून ते बसत वचून जालें. म्हाका आतां घरा कशी वचचें म्हणून कळतना ना. ताका कसले कितले बेजार कोन्न घेवका मम्मा, आमगेल घरा येय ती. होय विक्रमण्ण, आमगेल घरा यो. सकाळी ಒಗ್ಗಿ उठून तुगेल फ्याक्टरी गेल्यार सई. आ, हांव येयल्यारी तुमकां सने ತೊಂದ್ರೆ जायना नव्हे? पळे, अण्णा अण्णल चेडूव ಹೊನ್ನಿ म्हूण इतले प्र उलयता. आतां आमगेल घरा यो म्हळ्यार चिक्के मागशेता नव्हे. अय्यो, तशें कसलें ना होन्ने. येत हांव, आज रात्री तुमगे थंय न्हिदता जाल्यार म्हगेलें एक कंडिशन आसा होन्ने. कंडिशन वे? कसन कंडिशन? आतां मी घरा गेल्यारी होन्नेन पाप रांदप करका जाता. 2 दीस देखून तिका समा न्हीद ना पाप. ताजे खातीर आमी हॉटलान जेवण करुनूच घरा वच्चा. कशी आमगेल चंदेक पत्ती गित्ती म्हूण कसने ना मू, कसने खावयत नव्हे. हॉटलान तूं जेवण करुनूच वच्चा आमी. हाय, आम्ही हॉटला वचून जेवण करचे वा. नाका बा, हॉटलान तनी जेवण नाका. हांव घरा वचून पट्ट एक शीत आनी सार करता. दोन हप्पळ वडी तळ्ळेल आसा, तेंची जेवया आजी. सांगील उत्तर ऐक होन्ने. आतां नी घरा वचून तूं रांदप करून जेवन न्हिदच कितले वेळाक पांय विंगड म्हाका वग्गी वचका नव्हे. ताका सांगतास, कशी आमगेल चंदी वग्गी हुशार जाल्या. आमी हॉटला वचून जेवण करून घेवन घरा वच्चा. अम्मन सांगचें करेक्ट मम्मा. हॉटलान तनी म्हळ्यार नुस्ती दुड्डू दंड. घरा वचून जेवण करूया, हांव अम्माक हेल्प करता. हांव तुमगेल घरा येवका म्हळ्यार तुमी हांव सांगील आयकुका. चंदीक खुशी जाला, तिका खुशी करका नव्हे आतां. तूं इतलें सांगतना नाका म्हणचे कशी. दायत, हॉटला वचून जेवण करून घरा वचा.